Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. आणि शिमगोत्सवाच्या आजचो हो लास्ट दीस आणि लास्ट दीस जो आहा तो आमचो सिद्धेश्वर रमटामेळ जो आसा तो हांगा पीर साहेबाचे भेटी येता आणि पीर साहेबाचे भेटी येता आसतना मोठ्या संख्येन वृद्ध युवक आणि सगळे शिमगोत्सव हौशी आमचे मित्रमंडळी सगळे हांगा आज पिराक भेट दिता आणि पिराक भेट दिल्या उपरांत एक अशें वातावरण दिसता की हिंदू आणि जे मुस्लिम आसा ती एकता जी आसा ही कमी जाग्याचेर पळोवपाक मेळटा पूण आमच्या सुर्लान मोठ्या प्रमाणात ही एकता हे शिगमोत्सवाच्या निमतान पळोवपाक मेळटा। आमचे हे शिगम्याचो उत्सव हा न्ही हे माझ्या हिसपान आमचे हे 6वे जनरेशन ही परंपरा आमची वर्सान वर्स अशी चालूच आसा। आमचे हिंदू मुसलमान म्हणून आमी असे वेगळे ना, हे आमचे शिगम्याचो वार्षिक उत्सव हो प्रत्येक वर्सा शिगम्याक आमचे 12 गांवचे आमचे हिंदू भाव आमचे पिराक मेळपाक येता आणि पिराचे गुण असे ते गायत येता, चला जाऊं पिराकडे पीर भेटला अर्धे वाटे। म्हणजे ते इतले अंत आम्ही कोंकणीन उलयता म्हणजे हे इतले अंतस्करणान येता, त्यांच्या मनान इतले हा प्रेमा म्हणजे पिराची हे ओळ म्हणजे ते पिराक मेळपाक येता न्ही त्यांची मोग पोवन त्यांची हे पोवन पीर अर्धे वाटेक तांकां मेळूंक येता। हे व्हडले हे आमचे।